सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां। आज जुलयाची 13 तारीख। सुरवातेक गेल्ल्या सुमारांत गोंयांत भरपूर पावस पडलो। हे बाबतींत आमचे बाय वेल्मा फर्नांडीस गोंयाचो तुमकां आनी म्हायती दिता। गोंयांत जुलयाचे 8 वेर एकाच दिसा भितर 235 मिलीमीटर पावस पडलो। आयतारा दीस गोंयच्या सरकारान रेड अलर्ट म्हूण शिटकावणी दिली आनी 8 तारखेर म्हळ्यार सोमारा दीस इश्कोलां बंद दवरचीं म्हूण जाहीर केलें। पणजेन 24 वरां भितर 360.8 मिलीमीटर पावस पडलो आनी आदल्या गोंयांत 333.8 मिलीमीटर आनी सगळ्याकीन उणो पावस 175 मिलीमीटर केपें पडलो। दर्यादेगेर रावतल्यांक पावसाचो नेट वाडोवन जायते त्रास जाले। रिटेनिंग वॉल्स कोसळून कुंडाये 3 कामदारांक मरण आयलें। सत्तारी वॉटरफॉल्साचेर 80 हायकरांक वाटावले। गेल्ल्या आयतारा दीस कुट्टाये 10 मिनटां भितर आयल्या वादोळ्यान 80 झाडां उमटोवन पडलीं आनी तशेंच हालींच नवे बांदलोले रस्त्यांक खूब जाग्यांचेर खुणकुलां पडल्यांत। बुट्टी आयिल्ल्यान येरादारीक त्रास जाले आनी 8 तारखेर जायते कडे धोंद्यांक पासून मार बसलो। मांदूर एक 70 वर्सांची आवय आनी तिचो 51 वर्सांचो पूत घरची ओणोत कोसळून तांचेर पडोन तांकां मरण आयलें। फायर अँड एमर्जन्सी सर्विसांक 48 वरां भितर 265 फोन कॉल्स आयले। देव बरें करूं बाय वेल्मा फर्नांडीस, तुवें आमकां ही म्हायती दिली म्हूण। दुसरी खबर, गोंयची कोमनीदाद जमीन वाचोवपा खातीर एक नवी संस्था गोंयचे गांवकारी ही घडोवन हाडल्या आनी हे संस्थेन गोंयच्या बीजेपी सरकाराक शिटकावणी दिल्या। येता त्या गोंयच्या विधानसभेचे बसणुकेन गोंय सरकार जायत्यो बेकायदेशीर बांदलेल्यो इमारत्यो ज्यो कोमनीदाद जाग्याचेर आसात त्यो लिगल करपाक एक बील हाडूंक सोदता। हे बाबतींत गोंयच्या गांवकारी हाणें विरोध मांडला। Now the need to come forward towards this Komdad lands is that we got to know that at the assembly session they are going to regularize all illegal structures, which there is already a pending decision of the Honorable Supreme Court dated 28/1/2011 in Civil Appeal number 1132 of 2011, wherein the state has to take measures to remove all illegal structures and to demolish them and to evict all encroachers. Now we place with the state government how many structures are left to be demolished and removed, and how many encroachers are left to be evicted. Now besides this, whatever is in the offing to include section 17(1) and 2 to the Komdad land also becomes void, and it is got to know that a bill is passed to regularize the illegal structure. With this standing order, nothing gets legalized, and the Honorable CM has to immediately set aside that legalization intended to be made bill. गेल्ल्या सुमारांत ग्लोबल कोंकणी फोरम हाणें कोंकणी लिपी फावो तो मान दिवचो आनी हाचें झूज फुडें व्हरपाक पयलो माटयेर कोंकणी भाशेचो फ्लोरियान वाज हाच्या उगडासान सोपूत घेतलो। हो आयज आमचे कडेन कार्यावळी आसा ती कोंकणीचो पयलो माटयेर फ्लोरियान वाज जो कोंकणीचे चळवळी वेळार मारलो आनी कोंकणीचो तो माटयेर जालो। आयज आमी ताचो उगडास करून ताच्या फुटल्याक फुलांचो झेलो घालता। हाचे व्हडलें कारण इतलेंच की आमी कोंकणी राजभास कायद्यांत रोमी घालपाची चळवळ परत सुरवात केल्या। 30 आनी 6 वर्सां आदीं कोंकणीच्या राजभास कायद्यांत रोमीक भायर आयलोली आनी कितें जालां, ही भायर आयले म्हणटच आमी जे कोण रोमी वापरता तांचेर ती वनीत जाल्या। ही वनीत आमकां सोंसना, सो ताका लागून आमी ही चळवळ हातीन घेतल्या आनी ग्लोबल कोंकणी फोरम ह्या रुपान ती फुडें वयतली। हे आतां हे चळवळीक अमकोच काळ असो म्हूण थारावंक ना। आमी आतां हे फॉर्मेशन स्टेजीर आसा फोरम बांदून हाडपाक, आनी आस्ते आस्ते आमी आमच्यो कार्यावळी करीत फुडें वतले आनी आमकां नीज मेळो पर्यंत आमी झगडटले।
आम्ही ग्लोबल कोंकणीचे फोरमाचे वांगडी आयज कोंकणीचो पयलो मारती दर्यानो वाजाच्या मुनुमेताशी सोपूत घेता आजीत जाल्या मोर्यानो बाप कोंकणीच्या मोर्या कामाक तेरा विघ्ना कोंकणीची राजभास सोडवळी वेळार तुमचे फार सोडून तुमकां ह्या संवसारांतले नोपोयत केले कोंकणीचे ते वेळार आयलोले पयले वीक हे विघ्नात तुमी पयले तुमच्या रोगटाक फायदो नागरिकांतल्यान पास केलो आयज आमी उबी रावन तुझी आणि अक्षयच्या ओ मार्तिराची स्फूर्ती दाखवत घेऊन आणि रोमी लिपी तिचो मानाचो जागो सोडून घेऊ पावरू आणि फुडें सरता तुझी देख घेवन गोंयच्या दोर गांवां कोंकणीचे आनी तुय उजवतले हाची आमकां खात्री आसा. एक खुशालकायेची खबर गांवांत दिवारचो पूण सद्याक रावता दुबय हांगा 13 वर्सांचो क्रॅग फर्नांडीस हाका USA कॅलिफोर्निया हांगा 27th वर्ल्ड चॅम्पियनशीप ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स ज्युनियर कॅटेगरी स्पर्धांत पयलो इनाम फावो जालो. Coming up next, Craig Fernandez from the United Arab Emirates. सत्तर आणि 5 देशांतले मूज वाजोवपी मॉडलिंग करपी गावपी आनी डान्स करपी हाणें ह्या स्पर्धांत भाग घेतलेलो आनी क्रॅग फर्नांडीस जावन आसा पयलोच गोंयकार हाका हो इनाम जिखपाक. क्रॅग फर्नांडीस आपली फॅमिली सांगाताक दुबय रावता आनी ताचो बापूय फ्रँकी फर्नांडीस दिवारचो आनी आवय शेरॉन फर्नांडीस सांस्तेव गांवाची. That was Craig Fernandez from the United Arab Emirates. Coming up next, we are going to celebrate our 2024 Junior Champion Instrumentalist of the World, Craig Fernandez from the UAE. आनी आतां गोंयचे पयलीं केला मैदानारसून खबर. जर्मनी देशांत युरो कप फुटबॉल चालू आसा आनी आमचे बाय वेल्मा फर्नांडीस गोंयचो ब्राह्मणान सांगपालकर हाका मेळ्ळे आनी ताची राय विचारली. आमच्या गोंयकारांक फुटबॉल म्हूण उतरूच घेतल्या पुरो सगळीच उर्बेवंत जातात. आतां युरो कपाच्यो फायनल्स फाल्यां जावपाच्यो आसात आनी म्हाका अर्जुना अवॉर्डी आनी रेसिपियंट ऑफ पद्मश्री ब्रह्मानंद सांगवाळकार हांकां मेळपाची संदी मेळ्ळी. ब्रह्मानंद, फाल्यां आमचे युरो कपाचे फायनल्स जावपाचे आसात. ह्या वर्साचे युरो कपाच्यो मॅचेस तुमकां कश्यो लागल्यो? म्हाका एकदम बऱ्यो लागल्यो. आनी फुटबॉल हांवें वर्ल्ड कपाक गेलो कताराक आनी ताजेवन आतां हे पावट युरोप कप चालू आहा न्ही, खूब डिफरंट लागला. चड स्पेन कंट्री पळय आहा न्ही, स्पेनिश टीम, तांचो लॉट ऑफ चेंजीस फ्रॉम द कतार टायम एंड दीस टायम. मोर एग्रेसीव आनी एंटायरली सगल्यो टिमी इतल्यो बऱ्यो आहा न्ही, त्यो बऱ्यो टिमी आसा म्हण त्यो टाय ब्रेकराक पावल्यो, टाय ब्रेकराक रिजल्ट जाले. आनी म्हजी फेवरेट टीम आसली दीस टायम इज दो आय एम विथ नेदरलँड्स, फेवरेट टीम म्हजी पुर्तुगाल भायर पडली. बिकॉज इवन इन युरोप स्पेन आनी पोर्चुगल इज सिमिलरिटीज. पोर्चुगीज हे मातशें ते आमकां सेपरेट लागता, सम फिलिंग्स आर देयर फॉर. एंड interestingly very good tournament and itlo baro zala we could see more aggression this time in the game.
And I hope the best final will take place. Let's wait for the final. Sit before the TV and watch the finals, and we'll enjoy. Everyone will enjoy. Supposed to be here. Definitely. Yeah. Thank you so much. Welcome. Yeah. तर ह्यो जावन असले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो मेळुया दुसऱ्या सुमारांत ते मेरेन मोग आसून दी.